प्रीति चा बाबोनिनो तुमका सगळ्यांक हांव देव बरो दीस दी म्हणटा। आयज ब्रेस्तार आनी आमचें शिवर्तमान जावन आसा मातवाची पांचवी चीट 20-26 पर्यंत। आनी आयच्या शिवर्तमानान जेजू लोकां कडेन उलयता, तो दोंगरार हा आनी खूब लोक ताचे बरी आय हात आनी तो तांकां शिकोवन दिता। आनी तो कितें म्हणटा लोकांक, तो म्हणटा तुमचें पवित्रपण, तुमचें बरेंपण फारिजियो लोकांक बरें जावंक जाय। हाचो अर्थ कितें? भाव भयणीन, फारिजियो लोक अशे आहले की ते उपास कोत्ताले, ते आपले देवाक पयशे घालताले, सगळें बरें जें करूंक जाय आसलें तें बरयल्लें तें ते कोत्ताले। ते कोणाक फोटींगपणां करनाले, ते कोणाचे चोर नाल्ले, ते बरें सगळें बायलान कोत्ताले। पूण तांचें कितें आहलें? जें कोत्ताले ते सगळे दुसऱ्या लोकांक दाखोवंक ते कोत्ताले। तांची काळजां देवा कडेन नाल्लीं। आनी सगळें जें भायल्यान तें कोत्ताले, ते मागणें, उपास, पयशे दिवन दुसऱ्यांक, गरिबांक जें कोत्ताले ते सगळ्यांक दाखोवंक कोत्ताले ते। आनी भाव भयणी न्हू, आयच्या शिवर्तमानान जेजू म्हणटा आमी त्या फारिजेवा भाशेन आमी आमचें जिवीत चलोत जाल्या, आमी थंय करीत जाल्या म्हणटा आमी केन्नाच देवाच्या राजान केन्नाच भितर सरची ना। तो कितें म्हणटा? आमचें पवित्रपण, आमचें खरेंपण त्या फारिजेवा ओन बरें जावंक जाय। आनी तो आमकां शिकोवन दिता आमी कशीं एके भाशेन आमी आचेवन फारिजेवन बरीं जातलीं। खंय? तो म्हणटा जेन्ना आमी रागार जाता, कोणाचेर रागार जाता, तेन्ना देव आमकां कितें करतलो? आमकां जोडटी दितलो। आमच्यान रागार कोणाचेर रावंक जायना। वय आमकां राग येता, पूण आमी राग आयल्या उपरांत आमी तें बोक्सणें दिवंक जाय कोणाचेर। तेज्या उपरांत कितें म्हणटा? कोणाक तूं पिसो मोडशी जाल्या, तो म्हणटा आमकां इफेर्नाच्या उज्यान वेचें पडटलें। फकत पिसो मोडलो जाल्यार आमच्या तोंडांतलीं कितलें वायट उतरां सुट्टा। आमी पिसो म्हणल्यार आमी समजा पिसो, आतां पिसो रे, पूण जेजू म्हणटा जें उतरां आमच्या तोंडांतलीं सुट्टा आमी बरे भाशेन चिंतून तीं उतरां उलोवंक जाय। तेजे उपरांत कितें म्हणटा? जेन्ना आमी इगर्जेन येता, आमची भेट घेवन येता, आनी आमी त्या वेळार आमच्या मनान येता की आमचो भाव, आमची भयण, आमचो पोती, आमची बायल वो कोणी आमचे आमचे फॅमिलींतली कोणाक आमचे बरी बरी ना, आनी आमची कोणा बरोबर दुस्मान काय आहा, तो कितें म्हणटा? इगर्जेन येवन मागणें करून कसलोच फायदो ना। तो म्हणटा वच तिचो तांचे कडेन, तुज्या भाव कडेन, तुज्या भयणी कडेन, तुज्या घोवा कडेन, तुज्या बायले कडेन, तुज्या फॅमिली कडेन, तुज्या शेजाऱ्या कडेन, पोत्तून शांती हाड तांचे तुमच्या मदें, ताका वचोन भोगशी। आनी तें भोगशिल्या उपरांत आतां ये इगर्जेन, आनी तेन्ना की मागणें कर। भाव भयणी न्हू, आमी मागणें करपाक एकदम बरी, खूब मागणें करता आमी, पूण खरेंच भाशेन आमी ती शांती हा आमच्या भाव भयणां बरोबर, शांती हा आमच्या घरांत, ती दुस्मान काय जी हा आमच्या हा, हाणें कितें म्हणलें, ताणें कितें केलें ताच्या देखून आमची दुस्मान काय हा। जेजू म्हणटा ती दुस्मान काय हा जाल्या, कितें वायटपण हा जाल्या, आमी वसोंक जाय, आमकां त्या भाव त्या भयणीक भोगसूंक जाय, आनी त्या उपरांत आमी ताच्या कडेन मागणें करपाक येवंक जाय। कित्याक भाव भयणीनो, आमी कितले मागणें केले, कितले उपास केले, कितलीं मिसां आयकली, कितले मागणें तेर्स केले, पूण आमचो संबंद आमच्या भाव भयणी बरोबर ना। आमी आमच्या भाव भयणीक केन्नाच भोगसूंक ना, तें कांयच फायद्याचें जावचें ना। कित्याक देव आमचें मागणें आयकना। तो म्हणटा जेन्ना आमी आमच्या भाव भयणांक भोगशिना, तो म्हणटा हांव तुमकां भोगशीचो ना, आनी हांव तुमचें मागणें आयकचो ना। देखून भाव भयणीनो, ह्या वेळार जेन्ना आमी ह्या शिवर्तमानाचेर नियाळ कोत्ता, इतलें आमी आमची मनान दवरया, कोणूय जावं आमच्या जिवितांत कोणें आमकां वायट केलां, आमी तांकां भोगसूंक जाय।
कित्याक तांकां बोक्षिल्या उपरांत देव आमकां बोक्षिता आनी सगळें देवाचें बरें आमकां फावो जाता. आमी बोक्षिना जाल्यार आमकां कसलेंच बरें जावचें ना. आमी मागणें करूंक वेतलें, हांव मिसाक वेतलें, हांव हें कोत्तलें, हांव तें कोत्तलें, पूण कांयच बरें जावचें ना. आमी केन्नाय म्हणटा ना केन्नाय कसलें सुकणें आहा जाल्यार ताजेर तुजेर उदक घाली जाल्यार डक म्हणटा तें, वॉटर ऑन डक्स बॅक, तूं कितें घाल तें उदक तें केन्नाच भिजचें ना. कित्याक ताज्या पाकांक केन्नाच तें उदक लागना. आनी जे ज्या मनशाक दुसऱ्यांक बोक्षूंक तयार ना तशेच भाशेन देव तांकां बोक्षिनान कसलेंच बरें तांच्या जिवितांत जायना. तीं मिसाक वेतात, इगोर्जेन वेतात, सगळें कोत्तात, पूण तांचो संबंद ताच्या भाव भयणां बरोबर, तांचो संबंद तांच्या घरकां बरोबर, तांचो संबंद तांच्या शेजाऱ्या बरोबर बरो नासता. आनी तें बरो नासतना तेन्ना देव तांचें मागणें केन्नाच आयकना. हें देवाचें उतर म्हणटा. देखून भाव भयणी न्हू, आमी इगोर्जेक वेताना, आमी मागणें करपाक आमी जेजूच्या फुडें येताना हें आमी मनान धरूंक जाय. आमी आमच्या भाव भयणांक बोक्षूंक जाय आनी तें बोक्षणें मेल्या उपरांत आतां जेजू कडेन येवन आमी आमचें मागणें, आमची भेट जेजूक दिवंक जाय. आयज एक खेरीत भाशेन आयज ह्या सुवर्तमानाचेर आमी नियाल करया, आमी निश्चय करया, आमी एक आमी थाराया आमच्या मनान की आयज थंय आमी जेजू कडेन आनी आमच्या भाव भयणां बरी, आमच्या शेजारां बरी आमचो संबंद घट करून आमी आयज फुडें वसया. तुमकां एक बरो दीस आवडता, तुमकां आनी तुमच्या फॅमिलीक, आनी पोत्तून तुमचे कडेन उलोवपाक हांव फाल्यां हाजीर जातलो. गॉड ब्लेस यू ऑल.